हाय एवरीवन, कशें आहाय सगळीं तुमी? म्हाका सगळीं बरी आसतली. आतां टायम जाला म्हाका आतां 5 o'clock, 5:30 जाला आसली आतां. आनी मुज बराबर आहा सिना आनी हो आहा बाबा एल्कन. सो आयज आमी सकाळ एक्चुली आमी डिमार्टान गेलोली. तुमकां लास्ट ब्लॉगान चोयलां आसतलें. हांवें व्हिडियो थिंगसान घराक वचोन एंड केलो तो. सो आमी फाटे काका पावलोली, मातशें डिस्टर्बन्स जाला आसलें ताका लागून हांवें बंद केलें. आनी आमी आतां वयताय आमगेले फेवरेट युट्यूबर आमगे बॉम्बे येयलो आहा आनी तो म्हणल्यार जेयली खायली पिली उठोली न्हिदोली मारियो आनी मोनिका. सो हांवें ताका मॅसेज केलोली काल राती कडेन आनी ती आयज एक्चुली भायर सरताय खंय, पूण आमी ताका आतां एअरपोर्टाचेर वयताय मेळपाक. आनी आयज म्हाका बरें पडलें भायर सरपाक, कित्याक आयज एल्केनाकूय हॉलिडे आसलो म्हूण आयज आयज काम जालें मुगेली आनी ताकाय बी मेळो मेळटलें. मुई बरोबर हा सिना सांग सिना सांग वयता मारियो मोनिका मेळपाक. सिना तूं मेळ येयली तांकां न्हू आतां हे पाटी? सिना आनी रोय ताका मेळ येयलोली गोंया हे पाटी गेले ती कोणा. आनी आतां वयता सो लास्ट म्हणजे सामकें लास्ट डे ती वयता त्या दिसा आनी सामकें last before just before leaving Mumbai म्हणजे सामकें एअरपोर्टाचेर सोमतें मेळपा तांकां. आमी मातशें बेगीनूय भायर सरलाय कित्याक आमकां तेंगे फ्लायट 8 o'clock पूण आमी मातशें बेगीन भायर सरलाय कित्याक आमकां ट्रॅफीक लागतलें जायतें. रिक्षा तरी 2-3 सोडलाय न्हू गो, रिक्षान आमकां घेवंकूय ना हिंगा आतां थोडो थोडो वचोंकूच सोदनाय कित्याक म्हण कोण जाणा न्हू गो. सिना म्हाका म्हणटा आनी कितें काय खंय आपण बॉम्बे येयला रिक्षा आपणाक घेयनाय खंय. आतां हांव आनी कितें आन्सर दिवं ताका? फायनली मागीर कोण आमकां एकल्यान घेयली ना आतां. सो म्हाका दिसता एक 40 minutes लागतलें कित्याक ट्रॅफीक आहा ते भाशेन 45 minutes पूण लागतलें. सो पावल्या पुरो आमी मातशें बेगीन भितर वयतली पयलीं पावल्या पुरो न्हू गो. पावतली न्हू? पावतली आठांक. हां हय. सो आमी आतां वयताय. आतां आमी पावलाय अंधेरी इस्टा सबवे क्रॉस करून आमी आतां अंधेरी इस्टा पावले. आनी एल्कन वयता न्हू बाबा? कोणा मॅडम वयता? मारियो मोनिका कोण? मारियो. आं ओके ओके मारियो मॅडम वयता. आनी तेणें म्हाका हिंगा वचून आपणा टॉय घेवन दिवपाक लायला न्हू एल्कन. चल हांव मेळटा मागीर तुमकां एअरपोर्टाचेर पावोन मागीर मेळटा. कमी या बाबा एल्कन कमी या. पावलाय आमी आतां फोन येयलो मोनिका गेलो. मोनिका म्हणटा पावत येयला हिंगा एल्कन. आतां आमकां थिंगा सकलूय रावताय, सकलूय रावताय ताका आतां हिंगा रावया न्हू थिंगा? फ्लायट? Which flight? एल्कनान फ्लायटीन वचपा जाय ताका खंय व्हरपाचो फ्लायटीन? आयज जालो आमगेलो नेक्स्ट डे आनी काल तुमकां खबर आसली आमी मारियो आनी मोनिका मेळपाक गेली ती. पूण मारियो पावलो डोमेस्टीक एअरपोर्टार आनी आमी पावली इंटरनॅशनल एअरपोर्टार. आनी मागीर आमकां कॉल करून आमी फायंड आवट केलें चोवपाक गेल्यार मागीर आमकां कळ्ळें की ती डोमेस्टिकाचेर सांगलें म्हूण. But anyways we can meet next time. आनी आमगे फिलिंगा न्हू आमी कितें केलां पटेटो, पुदिना, कोथमीर, मिरसांग आनी एक ऑनियन कातोला आनी आमगेलें पाणी रेडी. सो आमी एक न्हू रेडीमेडू हाडला आमगे मसालो आनी तितून आमी बुंदी घायले. सो आतां आमकडे सुबेज टायम ना एक्चुली कित्याक आमगे एअर कंडिशन पयलीं काबार करपा जाय ताका लागून आमी बेग बेगीन रेडी करताय. आनी चोया सिना कितू खाताय ती. हय पुरो पुरो बंद कर. आतां आमगेली 2 जाणां कंटेस्टंट्स रेडी आहाय आनी तुमी रेडी रावाय तांकां जेवपा ते कितू फास्ट खाताय ती. I hope they don't drop it on their clothes. Please don't dirty your clothes. आनी हांव तुमकां दाखयता कितू पुरी घायले त्यो. पुरी कितू घायले सिना? सो ह्यो 20 पुरी आहा. हितून फिलींग हांवें तुमकां सांगिलां कितें कितें आहा तें. वयल्यान तितून आमी इल्लोसो कांदो आनी सेवूय एड केला, पटेटो, पुदिना, मिरची आनी हे रेडीमेड पॅकेट हाडलो हांवें बुंदी आनी बुंदी पावडरूय एजो पाणीपुरी पावडरूय हाडलेलो. आनी ही चटणी तांकां in case if they feel spicy they can have it. आमी तांकां एक चान्स दिताय एक स्पायसी तांकां लागलो जाल्यार खावपाचें. आनी ही स्पेशल पुरी आमी तांकां केल्या कोण हारत ताका, the one who is losing. सिना फेर्नांडीस आणि मीरा कुटिनो. मातशें नर्वस आहा कितें ऑलरेडी विनर हा लास्ट चॅलेंज. सिना तुमकां कितें म्हणपा जाय? फासनी पयलीं म्हण आनी प्लीज जेलस जायना काय कितें आमी the best चाट खाताय सगळ्यांचे फेवरेट. सो let's start रागो. सो आतां आमी आमगेले चॅलेंज स्टार्ट करपा वयताय आनी आमी आमगे टायमराचेर दवरतली. टायमर आमगेलो 2 मिनट्स आसतलो. Come on, fast. बेगीन हाय दोगांय. बेगीन हाय गो. 30 सेकंड उरलाय. 30 सेकंड उरलाय. अरे झाले झाले मीरा. सिना गे हाफ प्लेट काबा झाली. कम ऑन सिना. मीरा उरले मीरा बेगीन बेगीन. सिना गे उदकूय काबा जावपा येयलें. सिना म्हाका दिसता सिना ती बरी टेस्टी लागोल्या ताका लागून सिना बेगीन बेगीन खाता. ओ सिना सो सिना उलोवपा सोदना कित्याक ते टायम वेस्ट करपा सोदना. We are trying to distract but she is not getting distracted. बेगीन बेगीन जालो जालो जावपा येयलो. मेजू कितू हाय त्यो सिनागे कितू हाय? 309 हाय. आनी मिरागेल्यो? मिरागे म्हाका तो 15 आसले. 309 10 11 12. So the winner is Sina. Sina is the second time winner on our video. Second time winner on our video. आतां ताका प्रायज आयज दिवपा ताका. Bumper prize. सो आतां न्हू मिरान खावपा पडटलें स्पायसी पुरी. ना आसूं आसूं खावपाकूच जाय चॅलेंज. तें चॅलेंज घाल घाल. कमन कमन सिना तुकाय जाय एक स्पायसी? आतां तुजें नुला खावपा आनी खा थोडेशो. खा हा खा. व्हिडिओ आमगे अजून काबार जालो ना. सिना आनी खावपा म्हाका सुद्दां सिना टेस्टी लागोल तें ताका लागून तें आनी खावपा सोदिता. सिना डायटाचें आहा पूण ताका डायट आमी सगळें मोड गायल्या त्या दिसांनी. म्हाका सुद्दां ताका एक हा स्पायसी खावपा ताका लागून तें खाता. एक फूल चिली आहा तितून आनी रेड चिली पावडर आहा. बरें लागोलें तुमकां? केशें लागोलें चॅलेंज तुमकां? बरें लागोलें. Thank you. आतां थोडे थर्ड टायम विनर आसतलें. आनी कितें चॅलेंज करपा तुमकां खुश आहा? येतलें आनी येतलें. Before before couple challenge. Okay, get ready for the couple challenge for the next video. आनी हे म्हाका दिसता आमगेले फर्स्ट टायम चॅलेंज आमी दवरलो आहा तें आमगेलें बरें जालें. लास्टूय व्हिडिओ बरो जालो आमगेलो चॅलेंजाचो मुगे आनी रोया गेलो. आनी सिना आनी आनी एक आमगेलो व्हिडिओ येवपा आहा तो मातशें हांव लेट पोस्ट करतलें. सिना आनी मामी गेलो guess the ingredients. Okay, so तुमी रेडी रावाय चोवपा आमगेलो नेक्स्ट व्हिडिओ. आनी thank you Sina and Meera for taking up the challenge. हो आमगेलो व्हिडिओ आतां आमी काबार करताय आनी I hope you all like the challenge. आनी तुमकां आनी जाय जाल्यार न्हू व्हिडियोज घडये मेळपा नाय करपा कित्याक आमगे फ्रेंड वयताय गोंया. हो घडये लास्ट जाय तूं व्हिडिओ चॅलेंज व्हिडिओ आनी एक आसतलो. So Sina is very happy to do the videos. So Sina ती वयच्या आदीं आनी एक व्हिडिओ तुमकां मेळटलो. So see all in the next. God bless everyone and bye bye. Bye Munde. Bye bye.